आमकां नाका आमचें गोंय आमकां जाय आमचें गोंय आमी सांबाळया आमचें गोंय आमकां जाय आमकां ड्रग्स नाका सानबंद नाका आमचें गोंय सांबाळया आमकां नाका ड्रग्स नाका पास नाका सन्मानाचे आख्ख्या साऊथ गोवा एक बयेश जाल्या अनरेस्ट जाला जेन्ना जे नॉर्थ गोवाक सनबर्न हें जातालें सडनली साऊथ गोवा शिफ्ट जालो सोगतो लोक आबूज जाल्ला जे नॉर्थ गोवा सनबर्ना रिलेटेड डेथ पासून जालें ड्रग्स एक्टिविटीज वाडल्यात आनी थिंगा आमचे नॉर्थ गोवा गोंयचो कल्चर उरना तेंच सिट्युएशन आमकां साऊथ गोवा नाका साऊथ गोवा लोकांनी आमचें गोंय सांबाळ्ळां हेजे मुखारय आमकां सांबाळपाक जाय ताका लागून जे साऊथ गोवा हे सनबर्न शिफ्ट करपा हांव गव्हर्मेंटाक मागता हें बंद करपाक साऊथ गोवा हाडचें न्हू आनी साऊथ गोवा आमच्या भुरग्यांकूय पिड्यार करचें न्हू पयलीं आयकूंक येतालें बिचीर ड्रग्स मेळटाय म्हूण कॉलेजीन पूण आयज स्कुलांनी ड्रग्स पावलाय गांवांनी पावला हाय सो आमच्या भुरग्यां हें ड्रग्स मुखार व्हरपा नाका जोरी तर आमी सनबर्न फेस्टिवल साऊथ गोवा आमी एनकरेज कोताय जाल्यार आमच्या भुरग्यांक हे एक्टिविटीज करपाक आनी हे एक्टिविटीज ड्रग्सांच्यो रिलेटेड वाडत रावतले आनी मर्डरूय जाल्ले काही आनी डेथूय जावपाक शकताय सो ही साऊथ गोवाक आमकां सनबर्न नाका हे आमी असेंब्लीकूय उलयतले हेजे मुखारय आमी उलयल्ले आहाय सांगलेल्या हो इश्यू आमी असेंब्लीक परते परते जेन्ना चान्स मेळटा आमी घेयत रावतले सो सगळ्यांक हांगा येयल्या म्हणून सगळ्यांक सपोर्ट दाखयलो म्हणून आनी हेरांनी सगळ्यांनी पंचायत लेवल स्कुल लेवल सगळ्यांनी मुवमेंट करचो हे सनबर्न साऊथ गोवा येवपाचें बंद आमी नॉर्थ गोवान पळयलां आमी नॉर्थ गोवान जेन्ना सनबर्न जाता तेन्ना पळयलां कशे तरेन ड्रग एब्यूज जाता अल्कोहॉल एब्यूज जाता कशे तरेन लोकांचे धंदे वाट लागल्या सनबर्नाच्या नांवान सरकार म्हणटा लोकांक धंदो हाडटा म्हणून पूण 3 दीस जेन्ना सनबर्न आसता तेन्ना अंजुना वागातोरान एका रेस्टॉरंटाक जे लोकल रेस्टॉरंट आसा बिजनेस आसा तांकां धंदे जायना ही गजाल सरकाराक खबर आसतना फक्त स्वताच्या स्वार्था खातीर जर आज चीफ मिनिस्टर म्हणटा की सनबर्न बाबडो म्हणून जाल्यार ताका सांखळे व्हरू सांखळे ताजे खंय प्रॉपर्टी बी खंय घेतिल्ले आसा पळय थंय वचून ताणें तें सनबर्न सुरू करूं ड्रग्स जे आसा पळय ते गोंयांत वेगवेगळ्या जाग्यांचेर पसरल्या म्हाका दिसता एक सर्क्युलर काडला पुलीस डिपार्टमेंटान की पुलीस डिपार्टमेंटा भितरय आज ड्रग्स आनी अल्कोहॉल एब्यूज सुरू जाला म्हणून जशें बाब क्रुजान म्हणलें आमचे बरोबर आज वेगवेगळ्या पार्टींतले लोक आसा दीस इज नॉट अ पॉलिटिकल प्लॅटफॉर्म बट दीस इज अ प्लॅटफॉर्म ऑफ पीपल ऑफ साऊथ गोवाच्या लोकांनी गोंय सांबाळून दवरलां ते गोंय डिस्ट्रॉय करपाक जर आज नॉर्थ गोवा डिस्ट्रॉय केल्या उपरांत जर आज सरकार साऊथ गोवा डिस्ट्रॉय करपाक सोदता जाल्यार तें आमी जावपाक दिवचें ना आमी अक्रॉस पॉलिटिकल पार्टीज वी वील गेट टुगेदर विथ द पिपल्स मुवमेंट वीच हॅज बीन स्टार्टेड टुडे आज जे जो बीज रोयला हांगा इट वील ग्रो इंटू अ ट्री ऑफ ऑपोजिशन व्हेरी सून फॉर दीस गव्हर्मेंट South Goa people do not want it. Why are you forcing this festival on the people of South Goa? They are not able to understand. बाबडे जर सनबर्न आसा परत एकदा सांगता सनबर्न बाबडे आसा जाल्यार असेंब्ली कॉम्प्लेक्स दिवचो तांकां रेंट करचो आनी थंय करचें तांणी सनबर्न परवरी जागे आसा टुरिजम मिनिस्टरान थंय करचें IT पार्काचे जागे आसा परवरी सुकूर करचो नाल्यार सांखळे थंय करचें साऊथ गोवाक आमी जावपाक दिवचें ना आनी जो प्रकार विरोध करचो पडटलो for opposing this particular festival for South Goa. We are there with people of South Goa. This movement is going to only become stronger and bigger. सरकारान म्हाका दिसता हाची सुचोवणी घेवपाक जाय असेंब्लीन आमचे MLA गोवा फॉरवर्ड सगळे मिळून आमी विशय काडटले काँग्रेस पक्षा कडेन आमी उलयल्यात कारण हो विशय जो आसा हो लोकांचो विशय आसा and it has to be taken ahead and we are with people of Goa. Corruption, it is a festival of drugs, it is become a festival of destruction of Goa. फेस्टिवल ऑफ करप्शन कित्याक सांगता हे फेस्टिवल जावपाक आमचे सरकाराचे मंत्री कितें कितें डिमांड करता सगळ्यांक जाणा लास्ट मिनीट पर्यंत परमिशन तांकां कित्याक दवरता सगळ्यांक जाणा आनी परमिशन मेळ्ळ्या शिवाय
सनबर्न ऑनलायन टिकेटी विकपाक सुरू करता, कित्याक तांकां कॉन्फिडन्स आसता की द पॉलिटिशियन्स एंड द मिनिस्टर्स ऑफ गोवा हॅव अ प्रायस दॅट दे वील मीट. सो दॅट इज वाय इट इज अ फेस्टिवल ऑफ करप्शन. फाटल्या वर्सा सुद्दां तो हरिंदर सिंग काय कितें सेक्रेटेरिएटान प्रेसाक बायट दिता, तुमकां याद आसतली, अशें करपाक लागलो प्रेसाक. चूप चूप. वो सेम वे this Harinder Singh speaks to the Chief Minister of Goa and the Tourism Minister of Goa. चूप म्हणटा तो, कितले पैसे जाय सांग, चूप म्हणटा आनी तो परमिशन घेवन वता बिकॉज ही हॅज ऑलरेडी सोल्ड टिकेट्स. कळ्ळें? आनी हेच लोक they realize that our ministers and our government is up for sale, so they think all Goans and all of Goa is up for sale. North गोवाची जी दशा जाल्या न्ही, it is because of festivals like Sunburn. लोक येवन हांगा पळयता की बाबा हांगा जाय तें करूंक मेळटा. ड्रग्स विकात, जागे घेयात, बुलडोजर हाडून लोकांची घरां मोडात. एनीथिंग इज पॉसिबल अँड नोबडी वील फेस कॉन्सिक्वेन्सीस. दॅट इज वाय इट इज अ फेस्टिवल ऑफ करप्शन आनी इट इज अ फेस्टिवल ऑफ ड्रग्स. हे सगळ्यांक खबर आसा and it is facilitated by the police and the politicians and the peddlers of Goa. हे हांव म्हणना, तुमच्याच सरकाराच्या मंत्रीन याद आसा जाल्यार नकळो सेंट अ सिक्रेट रिपोर्ट मिस्टर विनोद पालयेकर. फाटल्या टर्मान तुमचो रिपोर्ट ताणें धाडिल्लो, सिक्रेट रिपोर्ट टू मिस्टर मोदी. 5 वर्सां जाली. Where is that report? What happened? What did Mr. Modi do? He is having a festival of drugs again in Goa. So आमी clearly सांगता, we do not want festivals that promote drugs. आमकां आमच्या भुरग्यांक राखपाक जाय. If you really want to take action against drugs, stop having festivals like Sunburn. ताज्या भायरूय take action on drugs. कालोच आम आदमी पक्षाच्या सरकारान पंजाबाक, where we have a serious drug problem because of previous governments and because of the border with Pakistan, we have set up a special high-tech intelligence unit to track the communications, to track the money transfers of all these drug dealers. आज ये ड्रग डीलर कितें कॅश घेवन पुडयो दिना, they are using high-tech softwares and intelligence to communicate and transfer money like darknet, cryptocurrency. So next step should be taken by Goa government to stop the proliferation of drugs in Goa, which is already happening in colleges and schools, like our MLA has said. So तुमकां जर खरे ड्रग्स बंद करूंक जाय जाल्यार आमच्या सरकारा कडेन तुमी कॉन्टॅक्ट करा. वी विल गिव यू ऑल द इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड. But instead of stopping drugs in Goa, you are bringing festivals that promote drugs in Goa. Shame on Bharatiya Janata Party. Shame on CM Pramod Sawant. Shame on Tourism Minister Rohan Khawte. आनी हो सन्मानाचेर उलयला. हांव इतलें सांगतात, ज्या वेळाचेर आघात गोंयचेर जालो, मागीर तो भाशेचे खातीर जावं, ओपिनियन पोलाकाचो सावथ गोवाचे लोक पेटोवन उठल्यात. आनी ह्याय वेळार आमी तितल्याच ताकदीन तितल्याच नेटान तुटोन पडटले, कारण सनबर्न आमकां सावथ गोवात नाका आनी ती नॉर्थ गोवाकय नाका, कारण ती लागली एक कीड. सरकारान एक कीड हाडून सोडला, ती कीड आज सगळे खायत आसा आनी ते सावथ गोवा करपाक सोदतात. आनी म्हणलां आमच्या अमित बाबान की ती बाबडो म्हणटा. बाबडो कोणाक म्हणो? जर एखादो भुरगो त्रासाक पडलो की जॉब मेळ्ळा तो बाबडो. हो बाबडो कसो जालो? आनी तो सांगतलो गेल्ले वेळार की आपूण परत आनी ऑर्गनायझर सांगतलो की आपूण गोंयाक करना म्हणून. जाल्यार आतां परत तो कित्याक गोंयाक आयला? कोणाच्या आशिर्वादान आयला आनी ताका कोणालो आशिर्वाद आसा हें सगळ्यांक खबर आसा. म्हाका दिसता सरकारान आपल्याले भामाडे आनी वयर काडून घेवपाक नाका. ताणें जाता जाल्यार ही सनबर्न जें कितें आसा फेस्टिवल तें बंद करात. गोंया भितर कितलेशेच फेस्टिवल करपाक जाता. गोंय आपलें दायज आसा, आमची संस्कृती आसा, ती फेस्टिवल करपाक जाता. सनबर्ना सारके डीजे लागून नागडे नाचपाचो प्रकार गोंयाक नाका आनी आमी ते खपोवन घेवचे ना. हाची शिटकावणी आमी सरकाराक दितात. आमका नाका, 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 दिवचे ना रे, दिवचे ना, दिवचे ना रे, दिवचे ना, दिवचे ना रे, दिवचे ना, दिवचे ना रे, दिवचे ना. आमचे गोंय, आमचे गोंय, आमचे गोंय, आमचे गोंय. हांव जर्सन गोम्स, कन्सर्न सिटीजन ऑफ गोवा. खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक आसून म्हणून हांव रावलो ना हांगा. सो फाटल्या दिसांनी एक न्यूज येयलो सावथ गोवाक सनबर्न येता म्हणून, आनी जायते जाण उलयले सनबर्ना लागून. एसेंब्लीकूय चर्चा जाली सनबर्न नाका म्हणून. पूण कित्याक आयज आमी सगळे गोंयकार सावथ गोवाचे सनबर्न नाका म्हणटा.
वॉट्सॅपाचेर उलयता, सगल्याचेर उलयता, पूण फुडारकण भायर सरोंक जाय आनी आमी उलोवपाक जाय, निश्चेत दाखोवपाक जाय, प्रोटेस्ट दाखोवपाक जाय. ताका लागून एक आमी मॅसेज भायर घातली, कोणाक आहा ते येयात भायर, नॉट एज एन ऑर्गनायझेशन. आमकां तर गोंय सांबाळूंक जाय जाल्यार ऑर्गनायझेशन नाका, सगळे या, पॉलिटिकल पार्टी ना, कन्सर्न सिटीजन सगळ्यांनी भायर सरपाक जाय. कित्याक गोंय सांबाळपाची गरज आसा. म्हाका भिरांत म्हजे 2 जाण चेडे आहाय, यंग टिनेजर्स, म्हाका त्या वायट विश्वाक वचपाक नाका, ड्रग्सांक ताका लागपाक नाका. आज ड्रग्स गांवडोगरी आनी खोतिगांव अशा वाठारांत पावलो आहा ड्रग्स. तर हे ड्रग्सांतल्यान आमचे भुरगे पेडे जातले, आमचे तरणाटे पेडे जातले. आयज सावथ गोवा पळय कितें आहा बरें दिसता. तें सगळें एक्टिविजमांतल्यानच आनी प्रोटेस्टांतल्यानच सांबाळून दवरलां लोकांनी. कित्याक आमकां तशें दवरपा जाय. जायते जाण म्हणटा सानबनांतल्यान ट्युरिजम वाडटलें. फोर्ट हांवूय ट्युरिजम बिजनसा आहा आनी हांव जाणा. कित्याक ते 3 दीस आहा त्या डिसेंबराचे गोंया सावथ गोवा खंयचें हॉटेल फ्री आसना ड्युरींग दोज टायम ऑफ द इयर. हे वर्सा एक्सपोजिशनूय आहा, तो खूब लोक आसतलो. जे सानबनाक येता ते सोमते पुना, हैदराबाद आनी खंयसर ट्रेनीन येता, फाटल्यान एक धाकटेंशें बॅग लावन येता आनी ते बायक बूक कोत्ता एक आनी सोमते वेन्यूर वयता. वेन्यू जालें म्हणटा रातूक थिंगाच निंताय, ते ड्रग्स मारता आनी थिंगाच निंताय. सकाळीं पोत्तून ती बायक घेता, स्टेशनार येता, पोत्तून ते गांवां वयताय आपणाक गेल्या. सो हें कोण सांगता, ते हॉटेलाक गिरायक हाडटा म्हणटा ती फोट खबर. आनी आमचो कल्चर न्हू, एज सानबर्न म्हणटा तो आमचो कल्चर न्हू. येस, वी लव म्युजीक, गोवन्स लव म्युजीक, बट सानबर्ना पळय वो टॅक्नो म्युजीक जाता तो गोंयकारांचो म्युजीक न्हू. आमकां तर गोंय प्रमोट करपा जाय जाल्यार जाय तो सांगता तशें गोवन इव्हेंट्स. आमची गोंयची कितलीं काय बरीं बँडां आहा, इतलीं वर्सां आमी आजून येयल्या. भायल्या देशांत आसता, बॉम्बे आसता, कलकत्ता आसता, दिल्ली आसता, सगळे आसता आमचे आर्टिस्ट. तांकां प्रमोट करया. डू अ गुड फेस्टिवल where everybody enjoys. Why we need outsiders when we have Goans who love music and will enjoy it over here? So हांव मागता सगळ्या गोंयकारांनी, आमी एक धाकटोशें आज चालू केला, पूण हो तरी सरकार तरी आमचें आयकना जाल्यार हें उजो पेट्टलो. ही आमी फकत एक काडी लायल्या. सो हेजे मुखार आमी गांवांनी वयतले. थोड्या दिसांनी एक मिनट म्हाका अशी राव एक मिनिट. सनबर्न हे फेस्टिवल जे आसा तें गोंयकारांचें न्ही, गोंयकारां खातीरूय न्हू. जाल्यार हो सरकार हे फेस्टिवल जे ड्रग्स लोडेड म्हण आसा, आमच्या तरणाट्यांचें भविश्य काबार करपाचें आसा, तें सरकार गोंयकारांचेर कित्याक लागता हो प्रश्न आसा. ह्या राजकारण्याक आनी आमच्या मुखेलमंत्र्याकूय आमची विनंती आसा. आमी सगळे गोंयभर एक्टिविस्ट, आमी जे आज रस्त्यार येतात हो फक्त एक नमुनो. पूण तुका जर दिसता हें जर खरेंच बरें जाल्यार तूं साखळीक घाल, तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घाल आनी ताचो प्रतिसाद पळय. गोंयकाराचो आवाज तुमी आयकतले अशें दिसता. ह्या अधिवेशनांत सरकार इल्लोसो सेन्सिटीव आसा अशें आमकां दिसता. जाल्यार त्याच सेन्सिटीव सरकारान हे लोकांचे प्रश्न मानून घेवचे. लोकांक जी सावथ गोवाक जी भंय आसा ती आमचे वेली पयस करची. एक बरो निर्णय घेवन गोंयच्या खातीर आनी गोंयकारां खातीर हे सनबर्न ते बंद करचे. नांव कितें तुमगेलें? जेम्स फर्नांडीस. हांव पेडणेसावन येयला. पुंडलीक धारगाळकर. हांवूय एक सोशल वर्कर. मोपा एअरपोर्ट येयलो, जमणे घेतल्यो, जागे घेतले, आजून तांकां पयशे मेळोंक ना. लँड युजरांक आजून तांकां कसले सर्टिफिकेट मेळोंक ना. तेतूर करून आयज गोंयभर गाजता सनबर्न. सनबर्नाचो फायदो कोणाक कितलो जातलो तो आमच्यान सांगूंक जायना. सनबर्न आमचो गोंयचो कल्चर न्हूच. आमचे पेडणे तालुक्यात लोक इतले आर्टिस्ट आसात, कलाकार आसात. इवन फाल्यां सकाळीं जर येता कदाचित जर सरकाराक दिसले आमी पेडण्यान घालया म्हणून, जाल्यार ते पासून मुद्दाम हांगासर येयल्लो आसा. आमच्या पेडण्यान पासून जावपाक आमी दिवपाक ना. इवन आमच्या आमदारान फुडें पासून सांगलेलें आसा पेडण्यान पासून सनबर्न करूंक दिवचो ना म्हणून. तशेंच जायते लोक आसतले. फाल्यां सकाळीं जर सरकाराक दिसले जर पेडण्यान करपाचो आसा जाल्यार आमी तेच्या अगेन्स्ट उबी रावतले, रस्त्यार देंवतले. फुडले जबाबदार सगलो सरकार आसतलो.
जर तर तेंच्यांनी जर पेडण्यान करपाचो चिंतलें जाल्यार हे चिंतपाचें न्हू, स्वप्नान पासून तेंच्यांनी चिंतपाचें न्हू की पेडण्या करपाचें. देव बरें करूं. जशें सांगलां हें सनबर्न हें कसलें फेस्टिवल तें सगळ्यांक खबर आसा. 3 दिसां म्हळ्यार कितले जाण तितून इतली हें जाता, डेथ देखून कितले जाल्ले आसाय हें रियलिटी आनी न्यूजाचेर सगळें तुमकां दिश्टी पडटा. आनी हें आमच्या कल्चर न्हू सनबर्न म्हळ्यार. गोंयांत बरे टॅलंटीड सिंगर आसाय, आर्टिस्ट आसाय, घुमट आमगे बरें इन्स्ट्रुमेंट, लोकल इन्स्ट्रुमेंट तेजे बरे घुमटा तालाचे कितलेच कातरां घोडले, कितली कातरां नाचले ते प्रमोट करयाय. आमचे मांडो, आमचे गांवांनी फुगड्यो धालो असले प्रमोट करयाय. हें नाका आसलोलें आमकां नाकाय. हें आमगे कल्चर न्हू. आनी हे स्ट्रेट फॉरवर्ड मेसेज टू द CM एंड हुएवर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स. तुमी समजोवपा जाय तुमी गोंयाकू आसाय आनी हूंय नाय. आनी हेच गोंयकारां तुमकां निवडून हाडले आनी त्या गोंयकारां तुमी जाय तें करपा जाय. तुमकां जाय तशें करून न्हू. गोंय तुमचें कोणाचें फात न्हू. गोंय गोंयकाराचें आनी गोंयकार जागे आसाय आनी गोंयकार झगडटले आमचें गोंय राखपाक आनी गोंयची ट्रेडिशन आनी कल्चर राखपाक. नांव कितें? टोनी कार्डोजो. Okay, hi, I'm Christine Carvalho and I'm here to be against sunburn. We have seen what has happened in North Goa. They have finished there and now they want to come here to finish the south. And us children, I have my son, or I have many of us have youth. We don't want them to get spoiled with drugs, alcohol, cigarettes. So we don't want this, and we are here to fight for our future generation. Okay, thank you. हांव बॉम्बे आसतालो म्हळ्यार हांव चड करून गोंया आसता पार्टींग आनी आय हॅव बीन टू ऑल द सनबर्न आनी एक आहा तितून खाली सोरो आनी ड्रग हेजे कांय न्ही. आनी हय थिंगा बायक्स ते म्हळ्यार सगळे भायले येताय गोंयचे देखून चड आसता म्हळ्यार चड करून दीस इज नॉट फॉर टुरिजम. This is only for drugs and alcohol business, nothing else. Okay. Thank you.